ताई मग कॉलेजावर काय जाता कॉलेजावर भाऊ मात्र चहा तरी पिऊ माझं यार येता हा चहा पिऊला टाइम जातो ग ताई चहा पिऊ भाऊ आणि 2 दिवसात रक्षाबंधन असा ताई रक्षाबंधनाची हळू झाला मागचा हा विसरता घेऊन येतात दाखव रक्षाबंधनात जायशिले सगळं सामान तू भाव आणि तुझे भाऊजी वचून घेऊन येतात तू मात्र कॉलेजात वचून बिगी यो आणि हे पळे दोस्ता बरोबर कसले लफडे बी करना का हा ताई तू गेल उतरा बाहेर हा त्यांना गेला सा ताई तू मागेल ताई नाही तू मागेल मायेची ताई ताई तू मागेल आई म्हणून समजून गेलाय पहिले तू मागेल आई ग ताई आई ताई ताई हाय खून जन्मा पुण्य केलं म्हणून तू सारखं मला बहीण ठेवा नशिबाग दिली भाऊजी असली मागेल मायेची ताई भाऊजी मागेल बहिणी मन त्यांना दुखे ना का तुम्ही हा तुमका मागेल जीव असतो मला हा मागेल बहिणीक एक गाण्याचा दुःख सुद्धा गळू देऊच ना हे मागेल वचन असा भाऊजी तुमका ह्या घरचे लक्ष्मी भाऊजी तू एक कृष्ण असा आणि ही एक तुगे राधा असा आणि हा एक तुगे सुदाम दोस्त असा भाऊजी ताई मग कॉलेजच्या उचलून वेळ जातो हा वयता बरे कॉलेज सुटली बरोबर देखील घराकडे नेता बरे मागेल आवडीच कामू कंदळा बरे बाय कुमार सुदेश भाऊ मग स्वतःची बहिणीपेक्षा जास्त प्रेम करतात मागेल स्वतःच भाऊ मुलार सुद्धा इतकं प्रेम मग करतात भाव बहीण नातं म्हणजे पवित्र होतं स्वतःच्या भावापेक्षा आणि भाव बहीण दुःखात पावतात आणि बहिणी रक्षण सुद्धा करतात अगदी आज सुदेश आणि बाबा दोघंही ना आता भाव आणि तू दोघं जण असा तेव्हा येऊन खूप टाइम असा आणि 2 दिवसात माको वगैरे चालेल ना सोडून मागं वंचित आता फोन ना जर टाइम बरोबर असं पडेल गेले पप्पी नाही मग ना ना बाबू योग झाला पप्पी की काय पप्पी बी काय ना आणि त्यांना देतात असं ना
मागे दिवस तसे हसत खेळत आनंदात होतात की माझ्या माकात कळणार. कुमार तुम्ही आली थोडी दिवसाची रजा वाढून घ्याली. आम्ही पैसे तरी फिरवच्या. हांव एक भारतीय शिपाई मागे मनासारखे करू जायना आणि 2 दिवसांनी म्हाका ड्युटीचे हजर जावं जाय. आतां म्हाका लडाख म्हणून काय बदली जाल्ली आसता तरी वचून म्हाका हजर जावं जाय आणि थोडी वर्स उरल्या मागीर नंतर आमकां 2 पोरां जाल्यार पूण न्ही ती बी अवळी जवळी आहा. भारती तूं इतली लज्जत कित्याक गो? आज ना तर फाल्यां आमकां भुरगीं जातलीच न्ही. कुमार हांवें गांवय बापूय नाशिल्ले पोर. तूं बाबा आनी सुरेश भाऊ म्हाका कांयच कमी पडूं दिना. खरें मागेर जिवन अशेंच आनंदात सुख समृद्धीन घालूं म्हण हांव देवा कडेन मागते आसा आनी मागीर घोवाक बी खूब आयुश्य घालूं अशें बी म्हण हांव मागते आसा. भारती हांव एक हॉटेलची ड्युटी करतालो शिपाय. केन्ना कोण कितें करतलो खंयच्यान खंय मिसायल येतली तें आमकां केन्ना सांगचें आनी आमगेर भारत मातेन आमकां राखून दवरल्यार आमी खरी येवन पावतात. अशी म्हणनाका कुमार, अशी म्हणनाका कुमार. आमगेर भारत मातेचो आशिर्वाद आसा तुमचेर आनी आमगेर ह्या लोकांलो 130 कोटी लोकांलो बी आशिर्वाद आसा तुमचेर. तुमी कांयच भियेनाका कुमार. चला मातर जेवणाची तयारी करता. सुदेश भाऊ आणि बाबा येऊन पावच झाला. मात्र तुम्ही बी मदत करा म्हाका. चला तुका जर पळयत न्ही म्हाका स्वर्गांतल्यान अप्सर येतात दिसता आनी तूं पळयत तें रोहित दिसता गो. मागीर जीव धडधड आसूं अशें दिसता की दिवस रात तुकाच पळयत तें दिसता.
कंपनीचो आणि जमनीचो मालक जातलो ना जाल्यार तुगे डॅडी तुका काहीच दवरना ना जाल्यार तुका तो रस्त्यार उडयतलो राकेश रस्त्यार उडयतलो आणि तुका भीक मागू घालतलो अजूनही विचार करून पळय तू हांव तुगेले बरें मागता तुका सावकार करूंक पळयता माझे दोस्ता आता हांव कितें करूं तूंच सांग तुवें सांगीत तें करूं म्हाज्या साथ दिना रे म्हागे डॅडीक हांव कसो मारूं ना डॅडीक मारूंक म्हाज्यान केन्ना साथ दिना हे बघ राकेश तुका तर व्हड परिष्कार जावची इच्छा आसला तू तुगे डॅडीक गळपास लावून मारचे पडटले नाही जाल्यार तू कायमचो काट काढून उडय तुगे डॅडी मार राकेश मार तू म्हाका थापाट मारल म्हण कितेंच बेजार ना म्हाका व्हड भावान थापाट मारले अशें समजून घेतलो मागे भावा हाय तू थापट मार दिली मागे चूक झाली म्हाका माफ कर तू मागे बऱ्याकच सांगतालो तू मागे केन्नाच वायट विचार कर ही खबर आसा रे म्हाका राकेश आता चूक मागून किती उपयोग घरचे असले ते घडवून गेले बंदुक्यातून गेल्ली गुळी परत केन्नाच येना आणि तुटली तुकी तोंडात परत केन्नाच येना राकेश परत तू गेले आणि मागेल दोस्ती संपली राकेश तू गेले आणि मागेल दोस्ती संपली तू कृष्ण झाला हांव सुदामापेक्षा बरी आसली आमगे दोगेली दोस्ती आणि आम्ही एक ताटात जेवता राकेश त्या दोस्ताचेर तू हात उचललो राकेश हात उचललो माझ्या रागावर होता रे रागावर होता का आता नागनाथान जे की सांगला त्याच प्रमाण म्हाका करचे पडले डॅडी तर म्हाका 1 रुपया दिवूं तयार ना आज हाय डॅडीक तर ना म्हणलो पण हे सगळे मागीरच जातले म्हाका मागे डॅडीक काट काडूंकच जाय डॅडी तू मेल्यानंतर हे सगळे मागेलेच जातले कंपन बँक